हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें तुमी सगळीं? सजमता सगळीं बरी आहाय मो? ओके, आमी बरी आहाय. आनी थोड्या च्या बीन पिल म्हणटा आमी आनी आतां रांदपा तयार करता. आतां दवरला ऑलरेडी. आनी आतां हांव नुस्त्या करता. नुस्त्या करूं वयता क्लीन बांगडोल घेयल्याय, सो तेचे हांव कटलेश करतलें. आनी आयज लायट ना म्हणटू थंय केदोन म्हळ्यार ती मिरयां वांटपा कोडी करूं. आतां मुगे काम करूं वयता फुडें. बांगडे बॉयल करून दवरले, टर्मरीक पावडर घाल आनी मीठ म्हणटू लायलो हांवें तांकां. ओके, नुस्त्या मांस काडलें हांवें, सो आतां हांव पियाव कट करून घालता तितून. ग्रीन चिली, टर्मरीक पावडर, जिंजर गार्लीक पेस्ट हें सगळें घालून हांव मिक्स करतलें. ओके, आनी मागीर फीश हांवें मॅश हें केलें तें सारकें बारीक करून घेयलां, मॅश करून. आनी कांटे बी आहलो ते काडले, तितून बारीक बारीक उत्ताय न्हू, सो ते काडले. आनी आतां हाचे जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला, आतां पियाव, फ्रेश कोरिएंडर आनी कोथमीर घाता आनी लेमन घातलें. मीठ घायलां ऑलरेडी, सो बॉयल कोत्तान घायलोलें, सो आतां नाका तेका. तुमकां जाय जाल्यार घालपाचें. आनी तो मिक्स कोता आनी शेप दिता, रवा लायता आनी फ्राय कोता. चोय पियाव, कोथमीर आनी चितें सांगान मिक्स केलें आनी लेमन ज्यूस घायला. ओके, सो आतां हांव तितून इल्लेशें बॉयल केलां तें उदक आहा तें घाता, नुस्तें बॉयल केलां तें, सो ड्राय जालें तें चड. सो आनी तांतयां घालूं जाता. ओके, सो हांव तें इल्लेशें उदक घाता, मिक्स केलें. आतां तें फ्राय कोत्ता हांव रवा लायन. ते फ्राय करूं घायलें हांवें. ओके, सो अशें उलोवलें कोतलें मागीर. आनी सद्या आतां तें वन सायड जालें, सो हांव टर्न कोता. स्लो जायचे दवरलें तें नाजाल्यार करपोच म्हणून. ओके, सो वन सायड टर्न केलां आनी मातशें फ्राय करतलें तेशें कोन्न आनी मागीर काडटलें. आनी एक फावटी हांवें टर्न केल्यो त्यो. ओके, कटलेश्यो. सो आतां त्यो जाल्यो, आतां काडटलें. जाल्यो. 3,000 years later. आमी आतां च्या बीन पिवन पसऱ्याचेर वचून येयलीं. ओके, मातशें सामान जाय आहलोलें तें घेवन येयलीं. आनी केक करूं सामान जाय आहलोलें, सो तें हाडलां. हाल्यां हालींच टायम मेळ्ळ्यार कोत्तोलें. ओके, केक. आनी आतां म्हणटू येवन मागीर बाये बीन आवयलें हांवें, सामान बीन सगळें जाग्यार घायलें. आनी आतां मुगे व्हडली तयारी करूं वयता. आतां मुगे काम करूं वयता. ओके, सो हांव मुगे व्लॉग हिंगा एंड कोता. प्लीज मुगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार लायक, कमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब कराय. आनी कोणें सबस्क्रायब केलें तांकां थँक्यू. गुड नायट, मोग आसूं.